पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. भावांनो आणि भयणींनो, तुमकां सुमेस्तांक सर्व कार्मेलितांच्या नावान मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक मोगाचो स्वागत. आज जुलैची 3 तारीख. भारतांत सांत थॉमस धर्मदूत हाचो दबासो. संवसाराच्या हेर गांवांनी हेर देशांनी केवळ फेस्त जाल्यार आमकां सोलेमनिटी दबासो. कित्याक आपोस्तलां पैकी भारताक येवन मिसांव वावर केल्लो सांत थॉमस जावन आसा, ताका ती होगलीक फावो जाता. त्या देखून आज पयल्यान पयलें सांत थॉमसाक भारताक येवंक अवकाश दिल्ल्या खातीर, भारताक येवन ताचें मिसांव वावर करूंक आमकां एक आपोस्तल दिल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया. आनी आतां आयचें शुभ वर्तमान आयकूंक आमकां समी आयती करया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता. अध्याय 20 वळी 20:4 तावन 20:9 पर्यंत. 12 जाणांतलो एकलो जोवळो म्हणटा तो थॉमस जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलोलो. आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण थॉमसान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किड्यांचे गुर्तू हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. थॉमसय तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत थॉमसाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळान घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तवळ थॉमसान म्हळें, म्हज्या सुमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्हय? पळय नासतना सतमानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. भावांनो आनी भयणींनो, सांत थॉमसाची परब, सांत थॉमसाचो दबासो. हे फेस्त आमी संभ्रमतना ह्या दिसा विशेष रितीन सांत थॉमसाचें नांव काडटसर आमच्या मोतीक येवचो दुबावी थॉमस. दुबाव सैमीक, दुबाव स्वाभावीक, दुबाव नैरासावीक. हे आमच्या हर एकल्याच्या तकलेंत खंचलां. त्या देखून आमी म्हणटा दुबाव विरोध खंयच्याक? विश्वासपणा. आमकां एका व्यक्ती थंय विश्वासपण ना आनी त्या देखून आमी दुबाव पावता म्हणटा. पूण ते वैगी भावांनो आनी भयणींनो, जर तर विश्वासपणाक विरोध दुबावपण जाल्लें जाल्यार कितें जातें आसलें? विश्वासपणाक विरोध दुबाव वय, पूण दुबाव न्हय, पूण विश्वासपणाक विरोध अविश्वासपण. बिलीव और नॉट टू बिलीव मदीं डाऊट म्हणून कांय ना. पूण दुबाव जावन आसा सुरवात. देखून आमकां 1000 फावटी चिंतूंक येता, दुबाव स्वाभावीक, तातूंत कांय ना. कित्याक पातयेवंक या पातये नासतना रावंक ती सुरवात जावन आसा. पूण अखेरी कितें येता तें गरजेचें. आज आमी भाग्यवंत थॉमसाचें फेस्त संभ्रमता. हें फेस्त संभ्रमतना इगर्ज मातेंत इतले सांत भाग्यवंत आसात, थॉमसाच्याच नांवाचे आसात. पूण ह्या संताक आमी कितें आपयता? दुबावी थॉमस. कित्याक तो दुबावलो. पूण कितले फावटी दुबावलो भावांनो आनी भयणींनो? कितले फावटी? एकच फावटी दुबावलो. तरी सासणाक आमी टॅग मारन जालें ताका दुबावी थॉमस म्हणून. आज सांत थॉमसाचें फेस्त आमी संभ्रमतना एक घडी ताच्या जिविताचेर नियाळ करया आनी तो कसलो म्हणून समजूंक प्रयत्न करया. ताच्या मागीर ताका आमकां जायतें टॅग आमी दिवया. पयल्यान पयलें दुबाव कितें जावन आसलो आपल्या वृत्तीन?
तो एक पागी जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 21 वाक्य 10 थावन 14 आमकां आयकूंक मेळटा जेजू सर्गार चडल्या उपरांत तोमास आनी ते एक जण शिस तिबेरिया सरोवराच्या तडीर थंयसर आसले. ते थकून गेल्ले. पेद्रू म्हणटा, या आमी दर्याक या आनी आमी पागया, मासली दर्या. तवळ तोमास म्हणटा, आमकां कित्याक सोडून वेताय, आमी या, आमचोय तसो वावर. अशें आमकां कळटा की जल्मातावनूच तोमास एक पागी जावन नासलो. हे सगळें सोडून जेजूचो पाटलाव करूंक तो मुखार सरलो. दुसऱ्यान तोमास जेजूचो लागशिलो शिस आपोस्तलां पैकी एकलो. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 6 वाक्य 13 थावन 15 आमी आयकता जेजू आख्खी रात दोंगरा वयर वचून मागणें करता आनी त्या उपरांत सकयल येता. थंयसर ताचे शीस आसले, सुमार 22-70. तांचे मदल्या 12 जणांक तो आपणाचे आपोस्तल जावन विंचता. पूण ह्या इतले जण थंयसर आसल्यार जेजू तोमासाक विंचता. एक निर्दिश्ट मिसावा खातीर विंचता आनी अशें ताका जेजून दिल्ले मिसाव घेवन तो भारताक येवन पावता म्हूण आमी पातयेता. आमकां आज भावार्थ मेळ्ळा तर हाका प्रमुख कारण जावन आसा तोमासी. तिसरें जावन तोमास निश्ठावंत, विश्वासी आनी समर्पित शिस जावन आसलो. जो आमचे शुभ वर्तमान अध्याय 11 16व्या वळींत तोमास आपल्या शिसांक म्हणटा, आमी वचून ताचे सांगाता मरयांगी. जेजू लाजरस मेल्ली खबर मेळ्ळ्यारी 2 दीस थंयसर वचूंक ना, बागार थंयसरच रावलो. पूण 2 दिसा उपरांत ताच्या घरा वचून लाजरसाक जिवंत उठयता आनी तोमासाक खबर मेळटा की जर तर जेजू थंयसर आयिल्लो जाल्यार जुदेव प्रधान याजक ताका जिवेशी मारूंक तयार आसले म्हणून. त्या देखूनच तो हेर शिसांक धैर्यान भरता, या आमी या, जर जेजू मरूंक तयार आसा तर आमी या ताचे सांगाता या म्हणून. पुढे जेजून ताका विंचलेलो आनी त्याच जेजू खातीर आपणाचो जीव दिवंक सयत तयार आसलो हो तोमास. आनी एकलो महान मनीस वेतलो. ह्या जेजूक मारतले हो नांतर कितें आनी एकल्या सांगाता या म्हणून तोमास विश्वास सांडून धावूंक ना. बगार म्हज्या सुमया म्हज्या देवा म्हणलें मागणें म्हणून विश्वासपणाची समर्पित जिणी तो जियेल्लो. चवथें जावन आसा तोमास धैर्याधिक व्यक्ती. केन्नाच तो फाटीं सरलो ना. हरी एका संगतींनी मुखार, सावलां घालच्यान ती मुखार, दुबावान ती मुखार, जीव दिवच्यान ती मुखार. पंचवें जावन तोमास एक कन्फ्युज्ड व्यक्ती, गडबडी मनीस. जो आमच्या वांजेलांत अध्याय 15, 16 आनी 17व्या अध्यायांत जेजू आपणाच्या आखरेच्या दिसाचो व्हडलो शिकवण दिता. आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा, म्हाका बापाच्या घरा वचूंक आसा आनी थंयसर जायतीं कुडां हांवें तयार केल्यान आनी तुमी थंयसर येतल्यात. तेन्ना तोमास एकस्पोटी उठोवन म्हणटा, तें कशें साध्य? तूं खंयसर वेताय तें आमकां कळीत ना. आमी कशें येवचें बापा लागीं? भावांनो आनी भयणींनो, पळया ताची उर्बा. ताका कितें करचें तें कळीत ना. ताणें फकत सवाल केलें. त्या देखून जेजू म्हणटा, तोमासा, हांव कितें म्हणटा तें तुका आनीकय समजोंक ना. जेजू ओपारींनी उलयलो आनी सगळें समजून घेवंक तोमासाची मोत केंद्रीकृत नातली. तो एक चंचल मनीस जावन आसलो. इतलें बरें तोमासा विशांत आमी दुभाव आसतना आमी दुभाव विशांतच नियाळ करता. तरी पूण तोमास दुबावलो देवा करता. कित्याक ताणें केल्लो एकच एक दुबाव आमच्याच बऱ्यापणाक पडला न्ही. ताच्या एका दुबाव वरवीं आमकां आमच्या जिविताक साबार संगती मेळ्ळ्यात. कित्याक ताचो दुबाव जावन आसलो सकारात्मक खरो दुबाव. आज आमी नियाळ केलें तर आमी करचो दुबाव खंयचो? नकारात्मक, वायट? त्या देखून आमी सुरवात केल्लो दुबाव अखेर पावतना कितें जाता? चडावत नापात्यनच.
एका मनशा विशयान दुबाव करतना आमी कितें करता? त्या व्यक्तीक वचून सांगिना, पूण त्या एका व्यक्तीक मात्र सोडून सगळ्या संवसारांत आमी काबार करता. चिंतून पळया, तोमास ताणें कित्या दुबाव केले? पयलें जावन सत कितें म्हणून थोमासाक कळीत जावंक जाय आसलें. त्या देखून उर्बेन तो सवाल करता, आनी जेन्ना ताका सत कळटा तेन्ना ताका ताचो शेवट कळटा. जेजू जावनासलो ताचो एकच शेवट, आनी त्या खातीर ताणें जीव दिलो. तिसरें जावन जीव रिस्केर घालूंक सयत तो तयार जालो. सत समजूंचे खातीर सवाल घालचें, सत आपणावचें, आनी त्या सता खातीर जीव दिवंक सयत तयार जावचें. पूण आमी सत आयकूंक तयार आसांगी? केन्नाच ना. ती सोंसणी कांयच आमचे थंय ना नेंगी. आमी आयकले मात्र घडयेन जालीच खोबार आख्ख्या संवसारार गाजोवन. दुबाव मारेकार जावन आसा, जें केन्ना हो विखाळ जाता, नकारात्मक जाता. पूण सकारात्मक दुबाव आमकां खऱ्या जाता थंय पावयता. त्या देखून भावां आनी भयणी, आज वर्तें लिसांव म्हाका आनी तुका. दुबाव करी जय वय, पूण भावार्थाच्या संगतींत न्हय. सत म्हणटा आमी म्हणटा, थंयसर जाय पुरत्यो भावार्थाच्यो संगती आसात, त्यो खरेंच आमी पातयेता. आमी आमच्या भावार्थाक सवाल घालून जायते आमच्या घराघरांनी येतात. जावं पुरो दुसऱ्या न्यू लायफाचे, पेंटेकॉस्टल्साचे, न्यू गॉस्पल अशें जायतीं नांवां थंयसर आसात. कित्या वांजेलांत, देवाच्या उतरांत ते निपूण जावन आसात. भावांनो आनी भयणींनो, ते सवाल करतना आमची जानवाई आमकां आमच्याच सुमयात पातयोवंक पावना जाल्या. सारकी जानवाई नातरली आमकां आमी त्या भावार्थान दंडळटा. आमी तांणी आमच्या मोथींत घाल्ल्या दुबावांतच बुडोवन वेता. त्या देखून भावार्थाच्या संगतींनी केन्नाच दुबाव नजो. 100%, 60, 50, 40, 20 दान न्हय, सगळ्या म्हज्या काळजान, सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या शक्तीन हांव म्हज्या देवाचो मोग करतां आनी ताचे थंय पातयेनी दवरता. कितेंय जावं, कितेंय येवन जिविता. आनी ती जावन आसा जाय आमची पातयेनी मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. तर सांत थोमासाचो तो भावार्थ आमकां फावो जावं दी. कित्याक ताणेंच दिल्लो, ताच्या दुबावा वरवीं उपजाल्लो तो भावार्थ आमचे थंय आसून आमकां ससनाक पावोवन दी म्हणून ह्या वेळार मागया. एक घडीभर दोळे आमचे धांपया. असलो एक बरो दीस फावो केल्ल्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. मोगळा देवा, तूं सदांच कोण ना कोण एका तावनो, एकल्या मनशा तावनो आमकां तूं कितें भावार्थ कितें म्हणली समजून तूं आमकां दिताय. तुज्या बरेपणा तावनो आमकां दिसान दीस बऱ्या देन्यांनी, बऱ्या सक्तेन नवें जिवीत हुरूपायन जियोवचें भाग तूं आमकां फावो करताय. ह्या वेळा विशेष रितीन मागता आमचो भावार्थ घट कर. ह्या कोरोना म्हणल्या कोविड-19 म्हणल्या व्हायरसा वरवीं आमचो भावार्थ दंडळ नासा. मीज जायगी, मागणें जायगी, इगज जायगी, याजक जायगी, हे सगळे रितीरिवाजी जायगी म्हणली दोस आमचे थंय आसा. सुमया आमकांच आमी तुका समर्पण दिता. तुज्या सक्तीन तूं आमकां आपोर. जिविताच्या ह्या मेटांनी आमी समखो नासतना सबार पोटी आमच्या भावार्थाक एक सपूत जाय, प्रूफ जाय म्हूण आमी केन्नाय हटान बसता. थोमासा वरवीं दुबावता, पूण त्याच दुबावान जियेता. दुबाव नकारात्मक जावंक पावता, सकारात्मक जावन एक बऱ्या दिशेन बरीं पावलां काडूंक आमी पावना. जिवंत क्रिस्त एकलोच पुरो सांगोंक की तूं जावन आसाय आमच्या भावार्थाचो शिखर. तर सुमया आमकांच आमी समर्पण दिता. स्विकार कर. तुज्या कोपांत आमकां तूं घे आनी भावार्थान जियोंक जाय अशी सर कृपा आमकां तूं फावो कर. हे आमी मागता सांत थोमास भारताच्या ह्या अपोस्तलाच्या मोरिफात. आमेन.
सर्विस पड तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी बावार्थांत सकारात्मक जिवीत जिवंक जाय अशी सर करपा तोच तुमकां फावो करून आमेन. परत तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक भारतचो आपोत्सोल सा थॉमसाच्या फेस्ताचे सुभाशय. जायत्या जाणांक थॉमस म्हणलें नांव आसा. तुमकां विशेष रितीन ह्या फेस्ताचे उल्हास. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रारी. सगळ्या संवसाराक आज फेस्त, पूण आमकां भारतांत हो एक दाबाजो सोलेमनिटी, कित्याक तो भारताचो आपोत्सोल. त्या देखून आयच्या मिसांत 3 वाचपां आसात. आयताराचे बरी 3 वाचपां, महिमा आसा आनी भावार्थाची उसारणी सतमंता म्हणूंक आसा. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी विशेष रितीन उडास काडटाव. तांचे पासोत देवा लागीं मागतना तांकां जल्म दिसाचे सुभाशय आमी पाठयता. प्रतीक जावन रोमुलस डिसोजा सिर्सीतावन, लीना डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, नेल एड्रिक डिसोजा सिंगापूर तावन, मारिया अल्मेडा बेंगलोर तावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादां सदांच तुमचेर आसूं. तशेंच देवादीन मेरी ॲन डिसोजा गोवा तावन हिका सर्वेस परदेव सस्नीक विशय फावो करून म्हूण आमी मागता. पयले परत मेळया. मोग आसूं.